कितें म्हणटा पळय तुमी पळोवंक शकता आतां कशें उदीक सगळें भरलेलें आसा आनी हे आतांचेच न्हू हे वार्षिक दर वर्सा हो प्रॉब्लम जायत आसा. हेजेर नगरसेवक जावं स्थानीक आमदार जावं नगरपालिका जावं हेजेर कोण लक्ष घालिना. कित्याक लागून हे जाणा जाता हे थंयसून एक नाला आसलेलो नाला आसलेलो नालाचेर तेंच्यांनी कशी बिल्डिंगी जावं आनी कितें बांदपाक जावं तें तेंच्यांनी न्हू परमिशनां डायरेक्ट नगरपालिका दिता आनी परमिशनां दिवन हे लोकांच्यो गाडयो पाड जावनी लोक तितून पडून मरुनी अशें तेंच्यान तरी म्हाका तरी दिसता म्हणना कोणाचे नगरपालिकेचे नगरसेवकाचे आमदाराचे हे आतां कितलींशीं वर्सां जालीं हेजेर कोण लक्ष घालतलो. इलेक्शनाच्या टायमार येतात ते इलेक्शनाच्या टायमार आतां 6-7 म्हयने आसतले तेका नगरपालिकेचे इलेक्शनाच्या टायमार त्या टायमार सांगतले आमी उदकाचो तुमचो प्रॉब्लम सॉल्व करून दिता रोडाचो प्रॉब्लम सॉल्व करून दिता. हांगाच न्हू म्हापश्या सगळी कडेन मॉन्सुनान न्हू म्हापश्या सगळी कडेन पाड पडलेले आसा. नुस्त्याच्या मार्केटान कचरे व्हांवून गेल्लेले आसा उडून गेल्लेले आसा. व्हडले आमचो हे आमचे वेजिटेबल मार्केट आहा पळय तेजे पॅक पडलेले आसा. मामलेदारान भितून हे पडलेले आसा कितें उदक सगळें पडलेलें आसा कंप्युटर भितर गेल्लेले आसा आनी सगळे रिटर्निंग हॉल पॅक जाल्लेले आसा. अशें खूब कितें खंयच घडूंक ना पळय तितकें ह्या म्हापशान घडलां. कित्याक लागून हें घडटा की आमची नगरपालिका आसा ती एन टायमार रावता. आमची गटराची कामां करून रस्त्याची कामां करून आमची नगरपालिका ही एन टायमार रावता. कित्याक लागून तें म्हाका खबर ना. ही कामां केन्ना जावंक जाय आसलेली जेन्ना आमचे मॉन्सून स्टार्ट जावपाच्या पयलीं ही कामां जावंक जाय आसलेली. तेच्या पयलीं कित्याक लागून जायना मॉन्सून पावस पडटकूच अशें हे भरतकूच मागीर येतात तो काडपाक. म्हणजे कशें मोडे पळोवन रोवंक कशें येता भर तशें पावसाक पळोवन तांकां गटराची रस्त्याची उडाक येता. कारण कित्याक लागून करून घेयना ताका खबर ना की परमिशनां पळय ती गटर बिटर तुमचे नाला बी ब्लॉक जाता पळय ती दियात मरे ही बिल्डिंगी असले बांदून दियात नालांचे म्हणून जाता हे लोकांचे गाडयो बिडयो पाड पडटात मरे. लोक हांगा पडून फाटल्या दिसांनी घरां मोडलेली आसा मागीर तांकां तुमी 5 लाख 2 लाख 1 लाख काडून दितात. कोण तरी आपलो एकटोच जोडणारो आसलेलो न्हू तो जर तोडून मोडत तेज्या फॅमिली डिपेंड आसता ताका काडटले जाल्यार मागीर तुमी 1 लाख रुपया दितले 50,000 दितले. अरे लोकांचे हे श्राप घेवं नाका. स्पेशली सांगता आमदाराक बाबा तूं यो आनी हांगा मातशें लक्ष घाल आनी हे पळय म्हाका घरी दिसना तूं जेन्ना काम स्टार्ट करूंक जाय पळय तेन्ना करना. तूं केन्ना करता काम स्टार्ट जेन्ना पावस स्टार्ट जाता पळय तेन्ना तुका दिसता करूं अशी करत मरे ही कामां. कित्याक लागून लोकांक रडयतात रे. आनी आमच्या घरान सदांच सांगता हेजेर म्हापशाचो आमदार आमचो लक्ष घालिना नगरपालिका लक्ष घालिना आनी नगरसेवक आहा ते आमकां हांगा केन्नाच दिसूंक ना. लोकांक कशे त्रास जातात पळय लोक कशे वयता